Like, subscribe, and get notified. पयलीं हांव बरोबर करता आमचे जे वोटर्स हे म्हणजे ताणें म्हाका पयलीं कावन्सिलर बॅग म्हणून हाडून दिल्लो तशेंच आमचे सगळे कावन्सिलर्स आनी आमचो MLA निलेश कामराज हांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी जशें प्रदीप सरान एक काम फुडें व्हेल्लें तें खंय हाडून दवरलां ताजेर फुडलें कंटिन्यू हांव करतलो तशें प्रदीप सरान जी कामां जी व्हेल्ली मुखार ती ताणें बरी भशेन करून घेतिल्ली आसा ती आनी कितें उरल्या ती हांव सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान करून हांव ती कामां फुडें व्हरता. मेजर कितें आसा तुमचे कडेन? मेजर इश्यू म्हळ्यार आमचो सद्या तरी पळयता मेजर इश्यू म्हळ्यार आमकां मार्केटाचो सद्याक तरी पयला ताणें सगळे कडेन फोन पडिल्ले आसा ते हांव सराक घेवन खंय तरी बसून परत आमी खंय तरी एक पॅच वर्क चालू करतले ह्या दिसांनी आनी सेकंडली म्हणजे गार्बेजो इश्यू आसा तो आमी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान करून आमी ते फुडें व्हरता. थँक्यू फॉर इलेक्टींग मी एज अ कावन्सिलर तशेंच मुगे सगळे कावन्सिलर्सां कित्याक तेणी म्हाका पोस्ट इलेक्ट केलें म्हणून आनी आमदाराकूय देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव आदले चेअरपर्सन प्रदीप बाब तशेंच वायस चेअरपर्सन रुचाबाईकूय कावन्सिलर म्हणटा तेंच्या टर्मा भितर तेणी काम बरें केलें आनी एज पर तेंच्या एग्रीमेंट प्रमाणे हँडिंग ओवर टेक ओवर जो तेंच्या भितर सिस्टम आशिल्लो तेणे बरे भशेन आज केला. हांव सगळ्या कावन्सिलरांक देव बरें करूं म्हणटा आनी मागता की जशें प्रदीप बाबान फुडें काम फाटीं खूब कामां केली उचेड्या वयले खुबशे इश्यू फुडें वयले तशें आतां प्रसन्नान व्हरपाक जाय. तशेंच वायस चेअरपर्सनाचे जे तेको रुचाबाई प्रदीपाक दितालो तशेंच आतां योलंडाक चेअरपर्सनाक दिवन तेकाय मदत करून जे उचेड्या वयले डेव्हलपमेंटाचे विशय आसा ते फुडें व्हरपाक जाय. खुबशे गोष्टी तेणी आज म्हाका पॉयंट आउट केल्या की गार्बेज कलेक्शन जे जाता तेका टेंडर पयले डिपॉझीट जाताले पयशे प्रदीप बाबान सांगले की डिपॉझीट जाताले आतां डिपॉझीट जायना तो इश्यू हांव DMA कडेन घेतलो आनी बारीक आनी डेव्हलपमेंट ग्रांट्साचे ते पयलीं डेव्हलप हांगा येताले आनी मागीर UC दिवंक पडटले. आतां टेंडर करतरी तांकां फायनान्साक वचूंक पडटा पयशे येवपाक आनी हेजे खातीर खुबशी डेव्हलपमेंट अडचणी जाता. सो ह्यो सगळ्यो गोष्टी जे म्हाका आज कळयल्या ते आज असेंब्ली चालू आसा डिमांड्स आज फायनान्साचे आसा परवां DMAचे आसतले तेन्ना इश्यू रेज करून तांकां एश्युरन्स घेतलो जे गोष्टी उचेड्या खातीर डेव्हलपमेंटाचे इश्यू आसा हे फुडें व्हरपाचें काम सगळ्यांक घेवन फुडें व्हरपाचें काम आमचें आसतलें. Watch on Herald TV.